सबका साथ सबका विकास हे वाक्य आयकपाक कितले बरे दिसता, पूण केपे मोरपिल्लाच्या काजुवाड्यावयली शाळेची अवतिकाय पळयल्या उपरांत विकास काय भकास असो प्रस्न पडटा. 35 वर्सां जाली, भाड्याच्या एके कुडीत ती चलता, चलता कसली सरपट्टा. शाळेत 50 माणकुली भुरगीं शिकतात, पूण कशी आनी कितें शिकतात ते ही भकास शाळा पळयल्या उपरांत तुमीच थारावपाचे. पळयात गोवा 365 स्पेशल रिपोर्ट. आज जे भारत सरकार आसा जी 75 इयर्स सेलेब्रेट करतात, 75 इयर्साक जे फेसिलिटी आसा, जे प्रोग्राम आसा हे करीत आसात, पूण ही 75 वर्स पूर्ण जाल जाल्यार सुद्दां आमी स्वतंत्र मेळना अशें आज जे काचुवाडो मोरपिल्ला हो जो गांव आसा ह्या गांवांक दिसता. कित्याक सरकार एज्युकेशना व्हडली व्हडली पॉलिसी काडटा. एज्युकेशना खातीर सरकार म्हणटा की आमी IIT हाडची, NIT हाडची, बीट्स पिलांनी सारके प्रोजेक्ट हाडची म्हण, पूण हे जे प्रोजेक्ट बीट्स पिलांनी या NIT IIT म्हणटा ती पळय, हे भुरगे शिकतात ह्या शाळेंत शिकतात, हे भुरगे IIT आनी NIT पावतले काय कितें हे पळोवचे पडटले. आज जी शाळा आसा ही भाड्याची शाळा आसा, आनीक सरकाराक ताकत ना की ही शाळा नवी बांदपाक, ही कोण तरी भाड्याची दिल्ली आनीक लोकांनी कशी परिस्थिती जाला ती तेणी सांगले कडेन आसा. तेंचे एक अपील आसा जी राष्ट्रपती आमची द्रौपदी मुर्मू आसा हिणी लक्ष घालचे आनी तीस फुड्यांक हे पावचे म्हण तेणी मागले कडेन आसा. आतां पळोवया विकासाच्या राज्यांतली शाळा. वंटींग वेरो गेल्यात, फळाच्योय फळयो दिसतात, बाकडे वाकडे तिकडे, खेळपाक मळ ना, शाळेक राखणे वणत ग्रीन सेफ्टी नेटाची आनी शाळेत येवपा वचपाक वाट कवितेतल्या तांबडे मातयेची. आनी ही मुळावी सरकारी शाळा आसा तरी खंय तर एक घराचे कुडीत. आनी ह्या 4 वंटी भितर भुरग्यांची बाई भुरग्यांचो फुडार आनी भविश्य घडोवपाची सर्कस करतली. 75 वर्सांचे उदरगतीचो अभिमान फुडारी कसो कितें मिरयतात काय, बऱ्या वातावरणांत ज्ञान मेळोवपाचो भुरग्यांक हक्क ना. आनी हे बरे आसा वयर भुरग्यांक मागीर मोडन पडपाचे जाला पळय, ते सारे करपाक बांदो जाय म्हाका. आतां बांदो हाय तशें म्हणून शाळा जातो न्ही, हांव बांदतो म्हण पळयता. शाळा जालना पळय तुमगेरी, तुम्ही दिल्ली आणि बेंच पळय, आणि बेंच कशी दवरल्यात ते पळयात. जर केन्ना भुरगे वयर चडले, हेजेर वयर चडले जाल्यार ती सकयल पडटली. आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो, कोणाच्यान घेवपा जावपा ना. हांव PTA अध्यक्ष म्हणून रिक्वेस्ट करता की मास्क पळोवचे, बोर्डा पळोवचे, सगळे पळोवचे आनी मास्क आमी एक शाळा करून दिवची. बोर्ड पडलो जाल्यार भुरग्यांचे पडपाना, बोर्ड पडलो जाल्यार परतून पडलो जाल्यार भुरग्यांचेर पडटलो आनी आमकां आमची भुरगीं ना जातली. मास्क रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयात आनी वर पळयात मातशी. हे वाशे सगळे मोडून पडल्यात, सगळे पडपाक जाला. जी आई आसा तिगे कोण ना, एकटो चड आसा आनी ती काय करपाक शकना, रिपेअर करपाक शकना, काय करपाक शकना. हो रूम आसा, हो भितरलो रूम आसा आनी हातूंत भितर आमकां कांय एक्टिविटी करपाक मेळना, कांयच करपाक मेळना. सगळ्यांक हे यादगार एक्टिविटी कितें करून करप, बसप कशें पडून पडटा जाल्यार भुरग्यां पळय लायट नाहलेली, फॅन नाहलो, कांय नाहले आनी अमू भुरग्याच्या शिकपाक जायना. सामकी त्रास जाता भुरग्यांक, कितें खेळपा जालें खेळपाकूय मेळना. आमी सरस्वती करता, सरस्वती आमकां भुरग्यांक जो आमकां येवन कितें प्रोग्राम करतो म्हणल्यार आमकां कांयच करपाक मेळना. आमकां 19 डिसेंबर जाता, 26 जानेवारी जाता, सगळी सण हे जाता पळय, पूण आमकां तें करपाकच मेळना. कितें हांव फंक्शन करपाक करता तुमच्या दिसाक, पूण आमकां तें करपाकच मेळना. भुरग्यांचे तर अशें निकळून जर पडी जाल्यार ती भुरगीं मागीर कोणाक ना जातली, सरकाराक कोणाक ना जावपाना, आमकांच ना जातली. इतले वर्स आमी त्रास करून भुरग्यां पळय शाळेंत घालता आनी भुरग्यां सारकी शिकोवपा खातीर हांव मोग घालता म्हणटकीर ते कोणूच तर हे घेत ना जाल्यार आमी कितें करतली. भुरग्यां आमकां आतां खंय आल्या घालचे पडला भायरू, सर गव्हर्मेंट लिस्ट घेत ना जाल्यार आमी खंय आल्या भायर घालचे पडले शाळेंत. गोवा 365 खातीर पिल्ला साकून रमेश नायक रावत.